like, subscribe and get notified. Voting for the Zilla Panchayat elections across Goa started on a slow note across Goa on Saturday 20th December. Voting in Sheldham constituency too started on a slow note with people trickling in to vote between 8 am and 9 am. There was a controversy since Aam Aadmi Party symbol pamphlets were seen thrown outside every booth in the Sheldham constituency. BJP ZP candidate Siddharth Desai cast his vote at Kamamsai booth number 8 in the Sheldham constituency. Agent of Siddharth Desai raised this issue and election officials have taken cognizance of the issue. हांव आसा शेल्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या कामणसाय बूथ नंबर 8चेर आनी हांगा तूं म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात वोटिंगा खातीर येयल्ले लोकांची संख्या जी आसा एकदम कमी आसा आनी हेजें कारण म्हळ्यार सकाळी पडपी थंडी. आतां हळू करून लोक येत आसा एक येवन मनीस हांगा वोट करीत आसा. आतांच जे झेडपी कॅन्डिडेट आसा बीजेपीचे सिद्धार्थ देसाई हेणी येवन आपलो वोट जो आसा घातलेलो आसा आनी सांगलेलें आसा की 100% ते जिखतात. आनी एक आमकां पळोवपाक मेळ्ळें की प्रत्येक बुथाक जे शेल्डी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तेजे भायर जे आम आदमी सिंबॉलाची ज्यो जायराती आसा ह्यो उडयल्ल्यो. आतां खंय तरी जे बीजेपी कार्यकर्ते आसात तेणी हेजेर ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. तशेंच ऑब्जेक्शन हाडटकीर जे इलेक्शन कमिशनाचे लोक आसा तेणी येवन ज्यो जायराती ज्यो आसा ह्यो काडलेल्यो आसा. आतां खंय तरी अशी जायराती ओडून आम आदमीक दिसता आसतलें की तांकां वोट मेळटलो, पूण अशें करता हें खंय तरी वायोलेशन ऑफ इलेक्शन रुल्स आसा. आज आम्ही प्रत्येक जे बुथार जेन्ना आमी एक विजीट दिली तेन्ना आमी प्रत्येक बुथार पळयलें की आम आदमीन आपले प्रत्येक बुथाचेर आपले असले एक बारीक लिफलेट्स तेणे हांगा उडयल्ले आसात. हे क्लियरली एक कोड ऑफ जो कंडक्ट जो आसा हे 48 अवर्सां पयलीं जो प्रचार जो बंद जावपाचो आसता तो तेणे वायोलेट केल्लो आसा आनी प्रत्येक बुथार तेणे अशी स्लिपी उडयल्ली आसात. हांव हितूंतल्यान मागता की आमचे आरओ आनी इलेक्शनचो कमिशनर आसा जो रेग्युलेट करता हे इलेक्शन हेजेर गंभीर दखल घेवपाक जाय आनी तेजेर कायदेशीर एक्शन जावपाक जाय. सो आतां हे सगळे बुथार आहा पडलेले प्रत्येक बुथार आमी बुथार विजीट केलेले आसा. प्रत्येक बुथाचेर आसा हेजेर कितें तरी एक्शन जावपाकच जाय, कारण अशें जावप बरोबर न्ही. इलेक्शन म्हणटा तें फेअर आनी क्लीन जावपाक जाय आनी 48 अवर्स हे पयलीं प्रचार जो बंद आसता हे हांगा वायोलेट तेणें केल्लें आसा. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.